हाय गायज, माझं नाव सिंधी आणि आयज हांव तुमकां दाखयता आमच्या गावान तुळशीचें लगीन कशें जाता ते। जशें की तुम्ही पळोवंक शकता, हांगासर सगळीं बायलां उबी रावल्या। हांगा गांवचे सगळे लोक येतात। हे आमचे मेन देवूळ। ह्या देवळान जी मेन देवाची तुळस आसा तेजी पयले लग्न लायता। सगळे लोक येता, सगळीं बायलां येता आनी तेंची जोडयां पेटयता। आनी जशें मेन तुळशीचें लग्न जालें, जे देवाचे तुळशीचें लग्न जालें का प्रत्येकाच्या घरा वचून आपआपले तुळशीचें ते लगीन लायता। नेक्स्ट हे पळया, हे सगळे जाण तुळशीच्या लग्ना खातीर येयल्ले आसा। आनी मागीर नेक्स्ट हांगासर जशें तुळशीचें लगीन लागलें का सगल्यांक फोव वांटले जाता आनी 5 भोंवताडे काडून फोव तुळशीचेर मारले जाता, म्हणजे फोव खायो अशें म्हटलें जाता। ही सगळ्यांची जोडयां ही बायलां घेवन 5 भोंवताडे मारता तुळशीचे। आनी जशें 5 भोंवताडे जाले काय मागीर आपल्या आपल्या घरा वयतात आनी आपले आपले तुळशीचें लग्न लायता।